आज आमी करूया गोयच्या खुब्यांचे सुके. खुबे कशे उजरोपते तुमकां दाखयता, अशे ओपन करपाचे, अशे करून काडपाचे आनी दुसरे लातान घालपाचे. मागीर हे जे खुबे आसा, हे जे ते मास हाणटा तितून घालपाचे, कांदो, टोमाट आनी बाकीचे सगळो मसालो. अशे करून आमी खोबरे कातपाचे, खोबरे कांदो घालपाचो, तुळसुपाक सुर्र करून जाल्या नंतर तितून मागीर इल्लेशे गार्लीक घालपाचे. ताज्या नंतर गार्लीक तळसून जालें काय मागीर तितून इल्लेशें जिंजर घालपाचें. जिंजर घालताच रोकडेच मागीर तितून सगळ्यो कातली घालपाची. कातली मातशी अशी तशी करून तळशुपाची, सुळसूळ आवाज जालो काय मागीर बंद करपाचें. ताका मिक्सरान घालपाचें, ग्रायंडरान, ग्रायंडरान सामकें बारीक करपाचें. दुसरे लादान तेल घेवपाचें, तेलान ते सगळे खुबे घालपाचे. खुबे सुरसुरीत सामके आवाज येयलो, तळसून जालें काय तितून इल्लेशें कोरियंडर घालपाचें. कोरियंडर घातली काय बरें ताका फाटी वयर सकयल करपाचें, भितर भायर करपाचें सगळें. मागीर तितून घालपाचो तो मसालो ग्रायंड केल्लो, तुजो खुबिया मसालो रेडी. खायात, मजा करात.